मोगाचे इश्टानो आय चितिनी वाचपा आमकां देवाचेर विस्वास दवरूंक आनी भावांत दवरूंक आमकां सगळ्यांक आपयता. आनी पाप साहेब फ्रांसीस आमकां हेंच करूंक उलो मारता. तो म्हणटा, हुवेवर वूड अप्रोच गॉड मस्ट बिलीव दॅट ही इज देर एन्ड दॅट ही रिवॉर्ड्स दोज हू सीक हीम इन फेथ. जो कोण देवाचेर विस्वास दवरता आनी भावांतान देवाशी येता ताका देव इनाम दितलो. आनी आयचें पयलें वाचप आमकां जेरमायास प्रवादी खुशालकायेन देवाचें उतो तो परगट्टा. पयलीं होच जेरमायास प्रवादी देवाचें उतो परगटूंक तो भियेतालो, ताका कठीण जातालें. आनी आयज ह्याच लोकांक, इज्रायल लोकांक, तो देवाचें उतो खुशालकायेन परगट्टा आनी म्हणटा, खुशाल जायात कारण देवान आपले पोचेक तारण दिला. जो कोण पयस गेला ताका तो आपणाशी पोत्तून हाडटलो, कित्याक सोरेस्पोर इज्रायलाचो बापूय. तो देवाचेर भावात दवरात आनी विस्वास दवरात. आनी आयचें शिववर्तमान आमकां हेंच करूंक आपयता. आयचें शिववर्तमान आमकां सांगता, विस्वास दवरूंक, देवाशी लागीं रावूंक आनी भावात दवरूंक. आयच्या शिववर्तमानांत आमी पळयलां, बातिमेव ह्या मनशाची खबर आमकां आयकूंक मेळटा. हो बातिमेव कोण? तो जावन आसलो एक कुड्डो मनीस, गरीब मनीस, स्वस्त्याचे देगी तो भीक मागतालो. आनी त्याच रस्त्याचेर जेजू प्रवास करतालो. आनी कांय लोकांनी ताका म्हणलें, जेजू नाजरेतकार येता. आनी तें युतरा तो आयकतकूच तो खुशाल जाता. ह्या कुड्ड्या मनशान जेजू केन्नाच पळोवंक ना, पूण ताची गजल, ताची खबर तांणी पयलीं आयकली आसतली. आनी जेन्ना जेजू लागीं येता तेन्ना तो मागणें करता. जेजूशी मागणें करता आनी म्हणटा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. आनी कांय लोक आहले ते म्हणटा, तूं वगो राव, जाप कर नाका, उलय नाका. पूण तो मनीस, कुड्डो मनीस आनी व्हडल्यान म्हणटा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. आनी मागीर जेजून ताचें मागणें आयकलें आनी ताचो भावांत ताणें देखलो आनी ताणें ताका म्हणलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय, हांवें तुका कितें केल्लें जाय. आनी हीच उतरां जेजू आयज आमकां सगळ्यांक म्हणटा, हांवें तुमकां कितें केल्लें जाय. भातीमेव वो कुड्डो मनीस कुड्डोच नासलो, तो गरीब आसलो. तो रस्त्याचे देगेर बसून भीक मागतालो. आनी ताणें जेजूक, म्हाका भीक दी म्हूण मागूंक ना, म्हाका पयशे दी म्हूण मागूंक ना, म्हाका जेवण दी म्हूण मागूंक ना. पूण ताणें ताका कितें जाय ते भावांतांत ताणें मागलें, गुरुजी म्हाका नव्या नोदर येशी कर, गुरुजी म्हाका नव्यान नोदर येशी कर, मास्टर आय वॉन्ट टू सी. ह्या कुड्ड्या मनशाचें मागणें कितलें ल्हान आनी सोबीत, शॉर्ट एन्ड स्वीट. ताणें जायतीं उतरां वापरूंक ना, पूण ताणें ताका कितें जाय, कितें गरजेचें तें भावांतान ताणें मागलें. आनी जेजून ताचें मागणें आयकलें आनी ताका नवी नोदर दिली. मोगाच्या इश्टांनी, जायते फावटी आमी मागणें करतना आमी जायतीं उतरां वापरतां. जेन्ना थोडो लोक मागणें करता पूण देवाचेर विस्वास आनी भावांत दवरिना,